भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन। सोम्याच्या बडव्यान मरियेक बरी कोबार हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली। नमान मरिये कृपेन बदलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेस। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। आपले सोम्याचे साकन तुझ्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय जावं। नमान मरिये कृपेन बदलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेस। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मोदें जियेलो। नमान मरिये कृपेन बदलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेस। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। भाग्यवंते देवाचे माये आम्हा पासत विनाती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थया। ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशेपण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावाशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हूण आमी मागतांव त्यास क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जशी आदीन तशीच जाता आनी सदां सर्वता आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जशी आदीन तशीच जाता आनी सदां सर्वता आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जशी आदीन तशीच जाता आनी सदां सर्वता आमेन। देवा केल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन। सरल्ल्या भावार्थ्यां पासत मागणे ससनाचो विशेव दी तांकां ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकून दी समाधानान ते विशेव घेवन दीत आमेन। सतमंतान देवाक सर पदवेदरा बापाक सर्गा आनी प्रितुमेच्या रसनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी संभवलो अंकवार मोरयेतावन जल्मलो पोन्स पिलाताकाल ताणें कस सोंसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निके पिलो तो मेल्ल्या मदें देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो सर्गार चडलो सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्या बसला थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो। सतमंता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचें बगसाणें कुडीचें जिवंतपण ससनाचें जिवीत आमेन। आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार। नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक
पुत्राक आनी पवित्र आत्म्या, जशी आदी तशेंच जाता आनी सदां सर्वता आमेन. दुखीचे मिस्तेर. पयलो मिस्तेर. सोमी जेजू मुळ्यान मागतना रगत गमेता. जेजू आतां भायर सवन आपले सवये प्रमाणे ओलिवीत दोंगराक गेलो. ते सुवातेर पावतच ताणें तांकां सांगलें, तुमी ताळणेक सांपडनाशें मागा. उपरांत एक फातर उडोवेत तितले पयस तो तांचे तान वेगळो सरलो आनी दिंब्यांचेर पडोन अशें मागणें करूंक लागलो, बापा, तुजी कुशी जाल्यार ही काल्स म्हजे तावन पयस कर. तरी पूण म्हजी कुशी न्हय, तुजी कुशी जावं. तो व्हड सर्गीन तावन एक देवदूत ताका दिश्टी पडोन धैर्य दिवंक लागलो. आतां ताचेर चड संकश्ट आयिल्लें आसता आनी की चड लालेवन तो मागतालो आनी ताचो गामो रक्ताच्या तेंब्या बरी धरणीर गळोवंक सुरू जालो. मागण्याचो उठोन तो आपल्या शिसां सरशीं पाटी आयलो. ते कंतीन न्हिदोन पडलेले ताणें देखलें. तांकां तो म्हणालो, कितें न्हिदोन पडल्यात? उठा आनी तुमी ताळणेक सांपडनाशें मागा. जेजू आपल्या बापाचेर विश्वासलो आनी कुशी समजोवंक मागण्या मुखान पेसाडलो. तरी ताच्या बापान ताचे वयली कश्टांची काल्स निवारूंक ना. बागार कुर्साचे मोर्न सोसूंक सर्गीन तावन देवदूत धाडन धैर्य दिलें. अशें ताच्या कुर्सा मोर्ना वरवीं मनशा कुळाक सोडवण लाभता म्हणून जेजूक स्पश्ट केलें. आमचे बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये,
आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या, जशी आधी तशी सता आणि सदां सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी, एम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेस आत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज, आसुल्ल्यांक सरकार वोन पाय. दुसरो मिस्तेर, सोम्या जेजूक खांब्याक बांदून जेरबंदांनी मारतात. जुदेव मुखेल्यांनी पिलातान तांकां जेजू आनी बाराबासा मदें विंचवण करूंक अवकाश दिल्ले वेळी तांणी बाराबासाक मागलो आनी बरें केल्ल्या जेजूक कुरसावंक जाय म्हूण बोब घाली. बरें केल्ल्याक सुटका आनी वायट केल्ल्यांक शिक्षा दिवचें सहज. पूण जुदेव मुखेल्यांच्या मतींत काळोख भरलेलो देखून तांणी संवसाराच्या उजवाडाकच नाश करूंक साधन केलें. शेकी तांच्या साधनान ते जिखले आनी निरपराधी जेजूक अपराधी केलो. शेकी जुदेवांक खुशी करूंक पिलातान जेजूक जेरबंदांनी मारयलो. पिलातांनी जुदेव मुखेल्याक खुशी करचे खातीर आनी आपणाचे हुद्दे सांबाळूंक निरपराधी जेजूक मरणाचें फर्मण दिवंक कबूल जालो. तो लोकांक भियेलो, देवाक भियेलो ना. ताका हुद्दो गरज दिसलो, नीत न्हय. पिलातांनी जुदेव मुखेली खंडीत जावन गुन्यांवकार. पूण आयच्या संवसारांत हजारांनी निरपराधी अपराधी जातात. हे वेळी आमी तांची बिरमत पावल्यार पावना. बगर तांचे थंय अनितीक वळख जाल्ल्या क्रिस्ताक न्हीद दिवंक साधन केल्यार मात आमी क्रिस्ताचे खरे पाटलादार जाता. तर आमी सतानितीचे दूत जावया. सोबीत आसल्या तुज्या जेजूचे पूण आमच्या पातका वरवीं विद्रूप जाल्ले मुखामळ पळोवन अकलास बगल्ले दुखेस्ती माये. जेजूची मिस्तीक कूड कशें जेजूच्या कुरपेंत येतना आमच्या आत्म्याक पातकाचे घाय जायनाशें ताळण्याचेर जैत व्हरूंक तूं आमकां शिकय. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशीच तो संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता. तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं
तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रात्म्याक जशी आधी तशीच आता आणि सदा सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातका आमकां बोक्षी एम कोंडाच्या उच्यांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्स आसल्यांक सरगार वोन पाय. तिसरो मिस्तेर सोम्या जेजूच्या मस्तकार कंठ्याचो मुकोट संसितात. जुदेव मुखेल्यांनी जेजूचेर पडकिरो अपराध मांडून ताका कुर्साचे मोर्न फावो जावचे परी सदन केलें. शेकी तांच्या प्रयत्नांत ते जिखले. पूण निश्ठूर रोमाच्या सिपायांनी तांच्याच कुशेन जेजूक राय म्हूण केळकुळां करूंक आलोचन केली. देखून एक कांट्याचो मुकुट विणून ताच्या मस्तकार सांसिलो आनी नामान तुका जुदेवांच्या राया म्हूण नामान करन ताच्यो खेपडायो केल्यो. पूण आमच्या पथका पासून जेजून हे सर्व म्हण सोंसणिकायेन सोंसले आनी आमच्या अहंकाराच्या पथकाक पारीकपण दिलें. जेजूच्या कश्टांक आनी कुर्साच्या मरणाक मनशांची पथकां कारण जालीं. पूण आमकां सोडवून दिवच्या पासत जेजून सर तरांचे कश्ट मौनपणी सोंसले. आयच्या संवसारांत जेजू ताच्या साबार असा एक भावा भयणींतय कश्टाता सोलवता आनी लजेक बली जाता. असल्या मनशाची आमी बिरमत पावची सहज. पूण असल्या परिगतेंत आमी प्रेक्षक जावचे सारके न्ही. बागार सतानिती पासत झुजोवंक आनी मनशा जिवाचे गण राखून व्हरूंक कार्याळ जावंक जाय. आमकां सगळो संवसार बदलूंक जावचें ना. पूण आमच्या परिसरांत अनीत आनी शोशण जाल्ल्यांक न्हीद दिवंक पेसाडल्यार थोड्यांचे पुनी कश्ट आळुकन तांकां बुजोवंक साध्य आसा. देखून कश्टतल्या आनी वजन भोगतल्यांतय जेजूचे मुखामोळ देखया आनी तांचे कश्ट आळू करूंक धैर्यान फुडें सरया. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिव नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते
भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळे आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळे आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळे आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळे आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळे आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळे आमेन. महिमा बापा कानी पुता कानी पवित्र आत्म्या जशी आधी तशी सता आणि सदां सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातका आमकां बोक्षी एम कोंडाच्या उच्यांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिक गरज आसुल्यांक सरकार वोन पाय. सौतो मिस्तेर सोमी जेजू कालवार पर्वत पर्यंत कुरीस वावोन वेता. कुरीस लजेचो आनी अकमानाचो संकेत तरी जेजून कुशेन कुरीस घेतलो आनी तो कालवार दोंगराची वाट समकलो. कुर्साच्या वजना पंदा तो कश्टालो आनी धरणेक शेवटालो तरी तो कुरीस घेवन धैर्यान फुडें समकलो. कुर्सा वाटेर सिरेनाचो शिमोन ताका आदार दिलो आनी जेरुसलेमाच्या स्त्रियांनी ताका बुजयलें. पूण ताणें विंचून काडिल्ले ताचे शीस मात्र ताच्या कुर्सा वाटेर ताचे संगी नातरले. ते तांचो जीव वांचोवंक पळोवन धांवल्ले. आमच्या जिणयेच्या कुर्सा वाटेर जायते सिरेनाचे सिमांव आनी जेरुसलेमाच्यो स्त्रियो आमकां आदार दितात. ती आमकां जेजूचो निस्वार्थपणी मोग आनी पाटलाव करूंक शिकयतात. पूण आमी उतरांनी मात्र मोग केल्यार पावना. बगार कश्टांतल्या ताच्या भावा भयणींक आमी आदार दिवंक जाय आनी तांचे थंय जेजूचे मुखामळ पळोवंक जाय. केन्ना आमी कश्टांतल्या आमच्या भावा भयणींक आदार दिता तेन्ना आमी तांचे थंय जेजूचे मुखामळ देखता. तवळ आमी कश्टांतल्या आमच्या भावा भयणींक तांचो जिणये कुरीस वावोवंक सहाय दितल्या तर आमच्या भावा भयणींचो जिणये कुरीस वावोवन जेजू थंय आमचो खरो मोग आमी दाखोवया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज समका येवं तुझी कुशी सरकार जाता तशीच तो संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू.
भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आधी तशीच आता आणि सदा सर्वता आमेन. ये मोच्या जेजू आमची पातका आमकां बोक्षी एम कोंडाच्या उच्यांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्स आसल्यांक सरगार वोन पाय. पांचवो मिस्तेर सोमी जेजू कुर्सार उमकाळून आपले माये मुखार प्राण करता. कट्टे नांवाचे सुवातेक पावतच थंय जेजूक तांणी कुर्सार मारलो आणि त्या दोन अपराध्यांकी एकल्याक ताच्या उजव्याक आणि एकल्याक दाव्याक कुर्सायलो. आणि जेजू म्हणालो, बापा तांकां बक्षी कित्याक ते कितें करतात ते नेनात. उपरांत सोडती घालून ताची आंग वस्तुरां तांणी आपणा मदें वांटे करून घेतली. उपरांत तो जेजू लागीं म्हणालो, जेजू तूं राजपदवी घेवन येता आसतना म्हजो उडास दवर. जेजून ताका सांगलें, हांव तुका सांगता आजसो तूं म्हज्या सांगता वैकुंठांत आसतलोय. हेणे जेजूची आवय ताची आवयची भयण क्लिओपासाची पतीन मोरी आनी मागदलाची मोरी ताच्या कुर्सा बगलेन उबी आसली. आपल्या आवयक आनी तिचे बगलेन आसल्या मोगाच्या शिशाक पळोवन जेजून आपले आवय लागीं म्हळें, स्त्रिये पळय हो तुजो पूत. उपरांत शिसाक तो म्हणालो, ही तुजी आवय. ते घडये तावन त्या शिसान तिका आपणाची कन्न घेतली. इतल्यार सुमार दनपार जावंक पावलेलो आनी दनपाराची 3 वरां पर्यंत सुर्याक दंपान पडलें आनी सगळ्या गांवार काळोख पडलो. तेदवां जेजून व्हडल्यान बोब मार म्हळें, बापा म्हजो आत्मो तुज्या हातांत ओपून दिता. आनी इतलें म्हणून ताणें प्राण केलो. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापा कानी पुता कानी पवित्र आत्म्या जशी आधी तशी सता आणि सदां सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातका आमकां बक्षी एम कोंडाच्या उच्यांतले आमकां निवार सोमेस आत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिक गरज आसुल्यांक सरकार वोन पाय. नमान राणीये काकुळतीचे माये नमान आमच्या जिवा अमृता आणि बरवशा तुका आमी उलो मारताव. आमी परदेशी येवेची बाळकां या दुखाच्या कोंडांत आसताव. अस्कार उस्कार सोण आमी तुका रुदान करताव. तर तूं आमचे शेकाये ते तुझे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती आणि या परदेशा उपरांत तुझे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ये दयाळी ये मोगाळी ये दुलोबी अंकवारी मोरये. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर सोम्या काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा काकुळत आमची कर. देवा पुता संसाराच्या तारोका काकुळत आमची कर. देवा पवित्रज्ञा काकुळत आमची कर. संतेसेम त्रिंदादी एकस देवा काकुळत आमची कर. भाग्यवंते मरिये आम्हा पासत विनंती कर. भाग्यवंते देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. भाग्यवंते अंकवारींचे अंकवारी आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताचे माये आम्हा पासत विनंती कर. पवित्र सभेचे माये आम्हा पासत विनंती कर. देव कृपेचे माये आम्हा पासत विनंती कर.
बोवनी तळी माये आमा पासोत विनातीक कत्नतले माये आमा पासोत विनातीक अपोट माये आमा पासोत विनातीक मोगा पात्र माये आमा पासोत विनातीक विचित्र माये आमा पासोत विनातीक सुबोधनी माये आमा पासोत विनातीक रसनाराचे माये आमा पासोत विनातीक सोडवंदराचे माये आमा पासोत विनातीक भोषणी अंक्वारी आमा पासोत विनातीक मनापात्र अंक्वारी आमा पासोत विनातीक परगटोंक फावो जाल्ले अंक्वारी आमा पासोत विनातीक पदवेदार अंक्वारी आमा पासोत विनातीक दयाळी अंक्वारी आमा पासोत विनातीक विश्वासी अंक्वारी आमा पासोत विनातीक नीतीच्या आरशा आमा पासोत विनातीक जन्माच्या सिंहासना आमा पासोत विनातीक आमच्या संतोषाच्या कारणा आमा पासोत विनातीक आत्मिक फलंगना आमा पासोत विनातीक मान फावो जाल्ल्या फलंगना आमा पासोत विनातीक भक्तीच्या अपरिमित फलंगना आमा पासोत विनातीक गुप्त गुलोबा आमा पासोत विनातीक दाविदाच्या बुरसा आमा पासोत विनातीक दाडियाच्या बुरसा आमा पासोत विनातीक सुवर्णाच्या मंदिरा आमा पासोत विनातीक सोल्याच्या आर्का आमा पासोत विनातीक सर्गींच्या दारवट्या आमा पासोत विनातीक मध्यपराच्या नेकेत्रा आमा पासोत विनातीक पिडेस्तांचे भलायके आमा पासोत विनातीक पातक्यांच्या आश्रया आमा पासोत विनातीक दुखेस्तांचे बुसावणे आमा पासोत विनातीक क्रिस्तावांच्या आदारा आमा पासोत विनातीक पडव्यांचे रान्ये आमा पासोत विनातीक पात्रियार्कांचे रान्ये आमा पासोत विनातीक प्रवादींचे रान्ये आमा पासोत विनातीक अपोस्तलांचे रान्ये आमा पासोत विनातीक मार्तेरांचे रान्ये आमा पासोत विनातीक अंकारींचे रान्ये आमा पासोत विनातीक सोमेस्त संता भक्तांचे रान्ये आमा पासोत विनातीक सैंबाच्या कथावेन गर्भे संभवले रान्ये आमा पासोत विनातीक सर्गीं घेतले रान्ये आमा पासोत विनातीक भोव पवित्र रोजारीचे रान्ये आमा पासोत विनातीक कुटुंबाचे रान्ये आमा पासोत विनातीक समाधानाचे रान्ये आमा पासोत विनातीकर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले बोगो समका येसुम्या देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले दयेन आयकमका येसुम्या देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले काकोळतामची कर तुझे ससाये काल ये देवाचे भाग्यवंती माये आम्ही येताव आमच्या गरजांत आमच्या मागण्याचो बेपार वो करिनाका पण समेस्त विघ्नांतली आमकां सदांच निवार आनंद भरीत आनी सदैवी अंक्वारी भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासोत विनाती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फाव संचे खातीर प्रार्थुया ये देवा तुझ्या एकल्याच पुतान आपले जिणये मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं ससनाचे बचावेचे इनाम आमकां जोड दवरला भाग्यवंत अंक्वार मोरयेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू आटापिल्ल्याचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतू बसयल्ले आमी जोडिशें कर म्हूण आमी तुजे लागीं परताव त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. आतां आमी देवाचे उतार आयकुया. सान लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता अध्याय 20:1 वाक्य 20:9 ते 30:3. उपरांत जेजून तांकां ही ओपार सांगली. अंजुराचो रूख वा हेर खंयचोय रूख पळया, तांकां अंकुऱ्यो फुटोवन पानां उसोवंक जाताना गीम लागीं पावलो म्हूण तुमी समजतात. तेच परी ह्यो सर संगती घडलेल्यो तुमी पळयतस देवाचें राज लागीं पावला म्हूण समजया. खरेंच हांव तुमकां सांगतां, ह्यो सर संगती घडल्या शिवाय ही संतत बिलकूल अंतरची ना. अंतराळांनी पृथ्वी सरतली
पूण म्हजी उतरां सरचिनात. देवाचें उतार हें. प्रकृतीन जावची बदलावण पळोवन आमी वेळ काळ जाणा जावंक शकता. देखून जेजू अंजुराच्या रुखाचो दाखलो आमचे मुखार दवरता. आंकऱ्यो फुटोवन पानां उसोवंक जाताना गीम लागीं पावलो म्हूण समजता. तशेंच संवसारार विचित्र संगती घडिल्ल्यो पळयतना देवाचें रास लागीं पावला म्हूण जाणा जायचें म्हणटा जेजू. ह्या मारिफात जेजून आमकां दिवचो संदेश कितें? पयलें, तुज्या भावार्थान तूं दंडळ नाका. देवाचें राज वगडाय नाका. दुसरें, संवसारार सर्व संगती सरतल्यो, पाशार जातल्यो. देखून संवसाराच्या संगतीक होंदून जिये नाका. बगार देवाच्या उतराचेर होंदून जिये. अंतराळ आनी पृथ्वी सरतली पूण म्हजी उतरां सरचिनात म्हणटा जेजू. आमचो देव विश्वासी. जे कितें सर्व ताणें बसयलां तें सर्व ताचें तें संपूर्ण जालां. देखून संवसारार कितें गेल्यारी कितें जाल्यारी आमचो भावार्थ देवाच्या उतराचेर खंचोवन त्या प्रकार जियोवन देवाचें राज आमचें करया. जेजूच्या पवित्र काळजाक नवेन. सोम्यान जेजू तुवें म्हळाय, मागा आनी तुमी घेतल्यात, सोदा आनी तुमकां मेळटलें, बोडेया आनी तुमकां उक्तें जातलें. पळय, तुज्या पांयां लागीं हांव सरपडोन आसा. तुज्या पवित्र काळजांत हांव आयिल्ल्या आनी तुज्या नामास्कार फावो जाल्ल्या वंटांनी उसारिल्ल्या बसावणेचेर जिव्या भावार्थान पातयेवन म्हाका जाय असो हो उपकार हांव मागोवंक आयलां. तुजे लागीं न्हय जाल्यार आनी कोणा लागीं हांव मागों हे स्वादीक जेजू. तुजें काळीज जावन आसा सर्व कुरपेचे आनी पुण्याची सुकानांतली जर. तुजे कडेन न्हय जाल्यार आनी खंयसर हांव सोदूं. तूं जावन आसाय भंडार सर्व काकुळतीचें आनी उदारपणाचें. तुज्या पवित्र काळजाच्या बागलाक न्हय जाल्यार आनी खंय हांव बडों. त्या बागलांतल्यान देव आमचे थंय येता आनी आमी देवा थंय वेता. तुजे लागीं देखून हे जेजूच्या काळजा हांव धांवून येता. तुजे लागीं म्हजे कंतींत म्हाका बुजोवन मेळटा. दोगदोनेच्या वेळार संरक्षण, कश्टां आनवराच्या वेळार गटाय, दुबावांत आनी काळोखांत आसतना उजवाड. हांवें मागची कृपा तूं दिवंक शकताय म्हूण हांव तिरसत म्हणटा. अजापाची गरज आसल्यार तें करूंक तुका सांगता. तुवें कुशिवेल्यार मात्र पुरो आनी हांवें मागिल्लें म्हाका मेळिल्ल्या बरीस. हे जेजू, तुजे लागचे उपकार जोडूंक हांव अदीक ना फावो म्हूण वोपतां. पूण त्या खातीर हांव धैर्य सांडिना. तूं जावन आसाय काकुळतीचो देव. दुखेस्त आनी खालत्या काळजाक तूं इन्कार करिनाय. एक बिरमोतीची दिश्ट म्हजेर घाल म्हूण हांव तुजे लागीं परात्तां. म्हजें निर्भागपण आनी म्हजी अस्कतकाय पळयतना तुज्या मोवाळ काळजाक म्हजें मागणें आयकूंक एक वत्तायेचें कारण मेळटलें. तरी पूण हे पवित्र काळजा, कितेंय जावन तुजी साप ह्या म्हज्या मागण्याक. तुका नमस्कार करचो, तुजो मोग करचो, तुका नांवाडचो इरादो आनी तुजी सेवा करचें मोन हांव केदींच सोडिचो ना. तुज्या हुकमेक हांव परिपूर्ण काल जाता. हे म्हजें कलतेपणाचें विधान म्हज्या जेजू तूं दयेन ओपून घे. म्हजे थंय आनी सर्व तुज्या रसनांतय तुज्यो हुकम्यो जारी जावन दित म्हूण खऱ्या काळजान हांव अत्रेकता. आमेन. ह्या तेरसा वेळी मागोवंक विनवणी केल्ले तेसावां हे परी आसात. BSc नर्सिंग करच्या एका चलयेक परिक्षेंत बरें फलितांश मेळचे खातीर मागोवंक विनवणी केल्या. बरी वेलितावन एका भावान आपल्या दुवेन बऱ्या वाटेक परतुंचे खातीर आनी घरांत शांती समाधान रास करचे खातीर मागोवंक विनवणी केल्या. एका भयणीची सर्जरी बऱ्यान जावचे खातीर मागोवंक विनवणी केल्या. आनी एका भावाचें काळजाचें ऑपरेशन जावचें आसा तें बऱ्यान जावचे खातीर मागोवंक विनवणी केल्या. आनी ह्या सर्व तेसावां संगी आमची तेसावां आमी सांगाता मेळोवया. सर्वेस्पर देवाची ससाय आनी बेसावां आमी मागोवन घेवया.
आमच्या बापा सर्गेंच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवन तुझी कुशी सरकार जाता तशेंच संवसारान साव आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे संगता आसऱ्यां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन. ह्या तेरसाच्या भक्तीपणान सदांच सहभागी जावच्या सर्व भक्तिकांचेर जेजूच्या पवित्र काळजाची धाराळ बेसावां आमी मागया. आमची मरी माय आपल्या पुता लागीं आमचे खातीर विनंती करून दी. सर्वेस्पर देव सर्वांच्या कुटुंबांत वर्ती बेसावां धाडून दी म्हूण सांगाता मागया. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवन तुझी कुशी सरकार जाता तशेंच संवसारान साव आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे संगता आसऱ्यां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन. पाप साहेबाच्या इराद्या खातीर प्रत्येक तरान आमी सांगता मागया. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवन तुझी कुशी सरकार जाता तशेंच संवसारान साव आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे संगता आसऱ्यां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन. काळसा ये जेजूच्या पातक्यांक बुजोवणेच्या मोगान सगळेच लासच्या आमकां सांडू नाका. मोगान सगळेच लासच्या आमकां सांडू नाका. वर्णिता वर्णिता जेजूच्या देव काळजा. वर्णिता वर्णिता जेजूच्या देव काळजा. काळसा तारोकाच्या केंडा प्रीतीन जळच्या सदांच सरदयाळा आमचे जामोगाळा. सदांच सरदयाळा आमचे जामोगाळा. वर्णिता वर्णिता जेजूच्या देव काळजा. वर्णिता वर्णिता जेजूच्या देव काळजा. मोगाळ पुता सोवे आंकवार मोरी आशीर्वाद दिव आमकां. भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.